अपवित्र तो देवाचें हजरपण तुजें तें आसा जाल्यार तो तुजें तें येता जाल्यार आमी वाचता न्ही लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 2 जसो तुमचो सर्गीचो बाप पवित्र तुमी खंयचे जागे पवित्र म्हणल्यार खंय ना हांगा इस्रायलितांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव पवित्र खंयच्याय जाग्याक वचून कोणी पवित्र जायना खंयच्याय जाग्याक वचून कोणी पवित्र जायना जाता जाल्यार वचून या पळया कितले जाण तुमी लाखां लाखांनी करसून जेरुजालेम म्हणून आनी इस्रायल म्हणून मात्र जायते जाणांक इस्रायलांत आसून काम केल्लें आसा पवित्र जाल्लें म्हाका दिसना तशी कोणी पवित्र जाल्लीं आसा जाल्यार सांगा न्ही बदला पवित्रपण होगडावन तायल्यांत कितले जाण करसून एका पॅकेज म्हणून 10 दिसांचे टूर म्हणून इतले कितले करसून हजारांनी लाखांनी येतात गेल्ल्या पण बरें भोंवन खावन मात जमान येतात पाटी आयल्या पण तांचे तें कांय पवित्रपण कांय भाग्यवंतपण कांय दिसना भक्तीपणूय दिसना कशें पवित्र जाता आमी जो आमचें वांजल अवस्व 17 स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतारस ऐका जॉन 17:17 स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतारस खंयच्या जाग्या वरवीं कोणी पवित्र जायना खंयच्या सेवाका वरवीं कोणी पवित्र जायना खंयच्याय आगमेता वरवीं कोणी पवित्र जायना कशें पवित्र जाता आमी सता वरवीं आमी पवित्र जाता आनी तें सत कितें देवाच्या उतरा वरवीं आमी नितळ जाता देवाचे उतार आमकां असो व्हरता बेंडटा हांवें सांगलां न्ही जो संवंजाला असो 15 वळतीन तूं उलयल्ल्या उतरा वरवीं सवरून बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात म्हणून आयका जेजू सांगता आयका तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिफात येदोळस बेंडून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात कशें आमी नितळ जाल्या देवाच्या जागे पवित्र न्ही भाव बहीण खंयची वस्त पवित्र न्ही तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करता देवाचें उतार